नमस्कार सगळ्यांक, गुड मॉर्निंग. मुर्मगांव समर फेस्टिवल हेजी सगळी पूर्ण तयारी जाल्लेली आसा. सो एक फायनल उलो हांव तुमकां सगळ्यांक मारपाक सोदता, आख्ख्या आमच्या मुरगांवच्या लोकांक, तशेंच आमच्या गोंयच्या लोकांक. आयज जो मुर्मगांवान समर फेस्टिवल फर्स्ट टायम जाता आनी आयज आनी फाल्यां 2 दीस, शेनवार आयतार, सांजचो 5 उपरांत तो स्टार्ट जातलो आनी ह्या प्रोग्रामाक तुमी सगळ्यांनी येवचें म्हणून हांव तुमचे कडेन सगळ्यांक उलो मारता. कित्याक हेजो प्रोग्रामाचो मॅक्सिमम बेनिफीट आनी हेजो जो एंटरटेनमेंट आसा तो तुमी घेवचो, कित्याक हो सगळ्या ग्रुपाक लागून आसा, रायट फ्रॉम धाकट्या भुरग्या पेक्षा युथांक, महिलांक, आमचे senior citizen. It is a mixture of Goa culture आनी जी गोंयची आमची कल्चर आसा त्या प्रमाणे हो प्रोग्राम आमी घडोवन हाडलेलो आसा. त्याच प्रमाणे हांव तुमकां सगल्यांक रिक्वेस्ट करपाक, ज्या हिसपान तुमी म्हाका सगल्यांनी कॉपरेट केला, म्हाका सपोर्ट केलेलो आसा आनी आयज जेन्ना प्रोग्राम जाता तेन्ना हांव परत तुमचे कडेन सगल्यां कडेन उलो मारता, कित्याक तुमी सगल्यांनी म्हाका परत एकदां कॉपरेट करचो, सपोर्ट करचो. खंय तरी बारीक कितें चुकी जाली जाल्यार तुमच्यांनी ते समजून घेवचे. म्हाज्या पर्यंत हांवें सगळी वेवस्था केल्ली आसा. सो खंयतरी एक धाकटी मोठी खंयसर चूक जाता या कितें जाता जाल्यार तुमी सगळ्यांनी सांबाळून घेवचो आनी त्याच प्रमाणे कोणें रागार जावचें न्हू. हांवें म्हाज्या पर्यंत प्रयत्न केलेलो आसा सगळ्या लोकांच्या घराघरांनी हे एंट्री पास पावोवपाचे आनी जर चुकोन कोणाकूय मेळना जाल्यार तेंच्यांनी म्हाजे दोन ऑफिसां आसा, बायणा ऑफीस आसा, सडा ऑफीस आसा, दोनूय ऑफिसान वचून तेंच्यांनी हे एंट्री पास घेवचे. तरी पासून तुमकां थंय मेळना जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉन्टेक्ट करूंक शकता, म्हाज्या मंडळाक कॉन्टेक्ट करूंक शकता. आनी तरी पासून तुमकां जर लास्ट मुमेंट पास मेळना जाल्यार सुद्दां तुमी येवंक शकता. थंयसर एंट्रीचेर सुद्दां हांव तुमच्या लागून थंयसर पासीस दवरतलो. ते पासीस एंट्रीचेर आसा, ते तुमी घेवन येवंक शकता. आमचे सगळे मुर्मो गोवाच्या लोकांक हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता आनी सांगपाकूय सोदता. सो हांव मागता, जो बरो एक प्रोग्राम आमच्या मुर्मो गोवान घडोवन येयलेलो आसा तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान, असोच हांव तुमकां सांगता, तुमी येवचो, कित्याक आयज खुबशे एंटरटेनमेंट आसतले. जो ड्रोन शो आसतलो फर्स्ट टायम आमच्या मुर्मो गोवान, म्हणल्यार ड्रोन शो म्हणल्यार आयज पर्यंत केन्ना जावना, तो आयज जातलो. तो पळोवपाक मुद्दाम येवचे. लायव्ह हिमा सरदेसायचे आसतले परफॉर्मन्स. तशे बाकीचे खुबशे प्रोग्राम आसा, बरे बरे प्रोग्राम आसा. तुमी सगळ्यांनी येवचे. दिंडी आसा, शिगमो आसा, बाकीचे खुबशे प्रोग्राम आसा. सगळो तुमकां हेजो लाभ घेवपाक येवचो. त्याच प्रमाणे फेलिसिटेशन आसा. आमचे प्रोमिनंट जे लिडर्स आसा आमचे मुरगांवचे, तेंचे फेलिसिटेशन आसा. अशे डिफरंट डिफरंट प्रोग्राम आसा आनी ह्या प्रोग्रामाक आमचो गोवा टुरिझमाच्या आदाराचेर हांवें घडोवन हाडलेलो आसा. तेच्या लागून हांव आमचे honourable chief minister doctor Pramod सावंताक धन्यवाद म्हणटा, मिनिस्टर रोहन खंवटे फॉर टुरिझम तेका धन्यवाद म्हणटा आनी म्हाजो मित्र आनी जो चेअरमॅन आसा गोवा डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो, बाब केदार नायक, तेका हांव धन्यवाद म्हणटा, कित्याक हेंच्या सगळ्यांच्या सपोर्टाचेर आयज हो इव्हेंट आमचो सक्सेसफूल जाता. आनी ह्या प्रोग्रामाक हे सगळे जाण उपस्थित आसतले, आमचे बाकीचे लिडर्स, हे सगळे फेलिसिटेशन करपाक. सो परत एकदां फायनल उलो आमच्या आख्ख्या मुर्मो गोंयच्या लोकांक, सगळ्यांनी आयज आनी फाल्यां हे 2 दीस हो कार्यक्रम चलतलो, त्या कार्यक्रमाक हाजीर रावचे आनी हे जे एंटरटेनमेंट आसा ते सगळ्यांनी हेजो स्वाद घेवचो. इतलें सांगून तुमकां सगळ्यांक परत एकदां धन्यवाद म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा.